नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी तरणाट्यां आशावाद निर्माण करपा खातीर देशांतल्या सकारात्मक घडामोडींचेर उजवाड घालपी माध्यमांची म्हत्वाची भूमिका अधोरेखीत केली. आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या मनोरमा न्यूज मेकर पुरस्कार 2024 सुवाळ्यात ते उलयताले. पत्रकारिता मुख्याक आवाज दिवपाचें काम करता अशें तांणी म्हटलां. ह्या वेळार श्री राधाकृष्णन हांणी केंद्रीय पर्यटन आनी पेट्रोलियम नैसर्गिक वायू राज्यमंत्री सुरेश गोपी हांकां मनोरमा न्यूज मेकर पुरस्कार भेटयलो. जेन्ना देशा खातीर काम करपाची भावना निर्माण जाता तेन्ना ती भावना प्रचंड प्रेरणेच्या रुपान मुखार येता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. काल सुरत हांगा भारताची पयली बुलेट ट्रेन प्रकल्पाच्या टिमी कडेन संवाद सादतना ते उलयताले. काल तांणी बुलेट ट्रेन प्रकल्पाचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार तांणी बुलेट ट्रेन प्रकल्प आनी उपगिऱ्याचें प्रक्षेपण ह्या कामाची तुळा केली. उपगिऱ्याचें यशस्वी प्रक्षेपण करपी शास्त्रज्ञांची भावना आनी बुलेट ट्रेन प्रकल्पा खातीर वावुरपी इंजिनियरांची भावना वेगळी आसची ना असो तांणी अदमास लायलो. भारताच्या लोकशायेंत प्रेसाची म्हत्वाची भूमिका आसा अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हटलां. राष्ट्रीय प्रेस दिसा निमतान नवी दिल्लींत पत्रकारां कडेन उलयतना श्री वैष्णव हांणी सांगलें, पत्रकारांची विश्वासपात्रताय वाडोवपा खातीर आनी चुकीची म्हायती आडोवपा खातीर प्रेस दिसा व्याख्यान आयोजीत केल्लें. प्रेस आनी मिडिया उद्देगांत वावुरपी सगळ्यांक तांणी ह्या संदर्भांत परबी दिली. पत्रकारिते खातीर प्रामाणीकपण, अखंड वचनबद्धताय आनी जिद्दीची गरज आसा अशें न्यायमूर्ती रंजना प्रकाश हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. पत्रकारिता हो फकत वेवसाय न्हय तर सत्याचो शोध घेवप अशें ताणें सांगलें. धैर्याची मागणी करपी हो वेवसाय दर वर्सा 16 नोव्हेंबराक राष्ट्रीय पत्रकार दीस मनयतात. भारतान आयज राष्ट्रीय पत्रकार दीस मनयतात. हो दीस राष्ट्राची लोकशाय घटमूट करपाक मुक्त, जपसालदार आनी नैतीक पत्रकारितेची म्हत्वाच्या भुमिकेची पुष्टी करता. 1966 वर्सा ह्या दिसा प्रेस कावन्सील ऑफ इंडियाची स्थापणूक जाली, जी प्रसार माध्यमाचो स्वतंत्र नैतीक पळोवणी म्हणून काम करता. फाल्यां हरियाणाच्या फरीदाबादांत उत्तर विभागीय मंडळाचे 32वे बसकेचे अध्यक्षपद केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह सांबाळटले. हे बसकेक उत्तर वाठारांतल्या वांगडी राज्यांक आनी संघ राज्य प्रदेशांक एकठांय हाडून प्रादेशीक आनी राष्ट्रीय संबंधीत प्रश्नांचेर चर्चा जातली. हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली, जम्मू काश्मीर, लडाख आनी चंदीगड हांचे वरिश्ठ अधिकारी वांटो घेतले. केंद्र आनी राज्यां मदीं सरकारी संवाद सादपा खातीर मंच एक सर्चित मंच आसा. राज्य पुनर्गठन कायदो 1956 खाला स्थापन केल्ल्या प्रमाण विभागीय मंडळात जायत्या राज्याचो आस्पाव आशिल्ल्या गजालींचेर उपाय काडपा खातीर सल्लागार संस्था म्हूण काम करता. फाटल्या 11 वर्सांत वेगवेगळ्या मळार परस्पर समजुती आनी सहकार्याचे निरोगी नाते वाडोवपा खातीर आनी जायते आंतरराज्य प्रश्न सोडोवपाक मदत करपा खातीर वेगवेगळ्या विभागीय मंडळांची आनी तांच्या कलम समित्यांची वट्ट 63 बसका जाल्यात. खेळ. ग्रेटर नोयडा हांगच्या शहीद विजय सिंग पथीक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांत जाल्ल्या संवसारीक बॉक्सिंग कप फायनलीच्या पयल्या दिसा भारतान जैतिवंत सुरवात केली आनी क्वॉर्टर फायनलींत जैत मेळोवन 4 मुष्टियुद्धपटू उपांत्य फेरयेंत पावले. बायलांच्या 48 किलो आनी 58 किलो विभागांत मीनाक्षी आनी प्रीती ह्या दोगांयनी अनुक्रमान कझाकिस्तानची बोलत आकबोटा आनी उझबेकिस्तानची उक्तमोवा निगिना हांचे आड एकमतान जैत मेळयलें. भारतीय दादल्यांनी जैता कडेन सुरवात केली. दादल्यांच्या 80 किलो आनी 90 किलो विभागांत अंकुश आनी नरेंद्र अनुक्रमान जपानचो वाकाया गो आनी युक्रेनचो मामसोलिव खलिमजोन हांचे आड जैत मेळोवन उपांत्य फेरयेंत पावले. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण मराठवाडा, विदर्भ, मध्य प्रदेश आनी छत्तीसगडाच्या कांय वाठारांत फाल्यां मेरेन शिंयाचें ल्हार आसतलें. पूर्व राजस्थान, झारखंड आनी उत्तर प्रदेशांत कांय जाग्यांचेर आयज सिंयाचें ल्हार आशिल्लें. तामिळनाडू, पुंडुचेरी आनी कैरकला हांगा आयज उटंगाराच्या पावसाचो अदमास आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरोपत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार. 35 जाल्ली आसा.